कितें जालें मिटींग? आजच्या मिटिंगेन मुख्यमंत्र्यांनी आमच्या बरोबर एक मिटींग घेतली आणि ह्या मिटिंगेन तेंच्यांनी सांगलें की ट्रेड युनियन लिडर जो आसा पळय तेका एखाद्या ट्रेड युनियन लिडराक घे किंवा घेवं नाका हें सांगपाचें काम आपले मुख्यमंत्र्याचें न्ही आनी आपण तें कळना आनी तुका समज जर ते घेता जाल्यार आपणाक आय हॅव नो इशू अशा पद्दतीन तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. इट वॉज एक्सपेक्टेड दॅट मॅनेजमेंट आसतलें म्हणून पण मॅनेजमेंटाचो ऑथॉरिटीज येयले हांगा थंय येवन ते गेल्ले आसा सगळ्यांचोच अधिकार येवपाचो आसा पण जी मिटींग जाली ती मिटींग ही एक सायडेड म्हणजे वन सायडेड जी आसा पळय अशा पद्दतीची आसली एक तर्फी मिटींग जाल्ली. मुख्यमंत्र्यान फक्त आपले ओपिनियन जे आसा न्ही ते एक्सप्रेस केल्लेले आसा. बियॉन्ड दॅट नथींग हॅज हॅपन नथींग हॅज मॅटेरियलायज. आमचे इश्यूज आसा की ट्रेड युनियन रिकॉग्नायज करचें पडटा म्हणून सेजा मॅनेजमेंटान ह्या ट्रेड युनियन लिडर्सांचेर तेंच्या कमिटीचेर जे आसा तांकां सस्पेन्शन लेटर्स इश्यू केल्ले आसा. इतलेंच न्ही जवळ जवळ टोटल मायनींग ऑपरेशन्स जे आसा ते तेंच्यांनी सस्पेंड केल्लेले आसा. त्याच बरोबर कामगारांचे सॅलरींतल्यान बेकायदेशीररित्या अनऑथरायजली तेंची सॅलरी डिडक्शन्स केल्लेली आसा. क्वेश्चन अरायजीस द मॅनेजमेंट द गव्हर्मेंट वीच रिकॉग्नायज द पास्ट अदर ट्रेड युनियन्स अँड अदर ट्रेड युनियन leaders, why they are not recognizing me? Because the workman has got a faith in me. शुक्रारा दिवचले एक महामेळावा जाता आणि त्याच्यानंतर त्या मेळाव्याचे रूपांतर एक भव्य जाहीर सभेन आसा जातले. ह्या जाहीर सभेक आणि ह्या मेळाव्याक हे जे 400 कामगार आमचे आसा ते 400 कामगारांचे सगळे कुटुंबीय त्यांचे मित्र त्यांचे जे स्थानिक शेतकरी आसा त्याचप्रमाणे ट्रक ड्रायव्हर्स त्यांच्या युनियन म्हणजे त्याच्या असोसिएशन युनियनान आमकां पाठिंबो दिल्लो आसा. ट्रक ड्रायव्हर्स त्याच बरोबर ट्रक ओनर्स आसा तेंच्यांनी आमकां पाठिंबो दिल्लो आसा. स्थानिक शेतकरी आसा जवळ जवळ 5 विलेज पंचायती स्थानिक विलेज पंचायतींनी आमकां पाठिंबो दिल्लो आसा. दिवचलची नगरपालिका जी आसा त्या नगरपालिकान सुद्दां आमकां पाठिंबो दिल्लो आसा कित्याक ते नगरपालिकेंतले आमचे कांय कावन्सिलर आसा ते वर्कमॅन आसा. तेंची फॅमिली जे आसा पळय तेंच्या घरांतले जे आसा पळय ते कावन्सिलर ते बी आसा पळय थंय कावन्सिलर जाल्ले आसा तेंचे वर्कर्स तेंच्या फॅमिलींतले बी. ह्या पाठिंबार आमी जो आसा एज अ गव्हर्मेंट समज जेन्ना इनजस्टीस करता किंवा एखादे मॅनेजमेंट समज जर इनजस्टीस करता ऑब्वियसली डेमोक्रेटीक जे स्टेप उरता ते डेमोक्रेटीक स्टेप इज अ दीस म्हणजे एक आंदोलन करप. आमी स्ट्रायक करिना कित्याक स्ट्रायक करी सारकी परिस्थिती तशा पद्दतीची जावंक ना. वी आर ऑन अ दीस लिगल रायट्स आणि जर रायट्स समज एखाद्याचे मेळना जाल्यार थंय सरकारान लक्ष घालचें पडटा. हे सगळें आसा हेच जो आसा पळय दिस इज वॉट डेमोक्रेसी इज. नाल्यार कितें जातलें नाल्यार कितें जातलें देर विल बी अ जंगल्स रूल लोक कायदो हातीन घेवपाक लागतले.